नमस्कार. गोंयांतलो राजकारभार बाबत चल्ला आनी दिसान दीस तो चड आनी चड बाबत जायत वता अशें हांवें कांय फावटी म्हणलां. सरकारी प्रशासन एडमिनिस्ट्रेशन हें मिडियोकर जालां आनी मिडियोकर जाल्ल्यान तें कार्यक्षम ना अशेंय म्हळां. आतां हें जें हांवें म्हळां तें खरें खरें जाल्यार कितलें खरें आनी खरें न्हय जाल्यार तें सामकें फट ह्या प्रस्नाच्यो जापो सोदप इल्लें कठीण, पूण तें अशक्य ना. ताकाय वाटो आसात आनी मार्ग आसात. सामकोच तिरायत कोणूय आसत जाल्यार ताका चड सांगचें पडटलें. पूण जे गोंयांत रावतात, सरभोंवतणी कितें घडटा तें पळयतात, आयकतात, अणभवतात, तांकां खुबश्यो वाटो सोंप्यो आसात. तातूंतली एक वाट म्हळ्यार विधानसभेचें अधिवेशन. हालींच 15 दिसांचें एक अधिवेशन जालें आनी त्या 15 दिसांच्या अधिवेशनांत जें चर्चेंतल्यान आमी आयकलें, प्रस्नाच्यो जापो दिल्ल्यो तातूंतल्यान आयकलें आनी हेर तरांनी जें आमकां पळोवन आयलें तें पळयत जाल्यार कोणाकूय खात्री जावंक जाय की हें प्रशासन सारकें चलना आनीक राजकारभारूय सारको चलना. आतां आमच्या विधानसभेंत बॅलन्स असो ना, राजकीय बॅलन्स. म्हणजे कितें, सगळो आंकडो 40, सभापती कुशीन जर काडलो जाल्यार 32 जाण आसात सरकार पक्षांत आनी 7 जाण आसात विरोधी पंगडांत. बॅलन्स ना. 4 पटींनी सरकार पक्ष 4 पटी परस चड आसा, 7 आनी 32. अशें आसुनूय ह्या अधिवेशनांत जो आवाज गाजलो तो विरोधी पंगडांतल्या वांगड्यांचो. कित्याक गाजलो तर लोकांचे जे म्हत्वाचे प्रस्न आसात आनी जे प्रस्न सरकार खंय तरी लिपोवन दवरूंक सोदता, तांचेर स्पश्ट लोकांक विश्वासांत घेना, ते प्रस्न तांणी मांडले, ते सभे माजार हाडले आनी ताका लागून हेरांकूय कळून आयलें की तें चलता म्हणटा तें. हें कोणूय म्हणटलो सरकारान ताका जाप दिली ना. दिली तर खरें म्हणत जाल्यार 12 मंत्री आसात. 12 मंत्र्यांनी जापो दिवंक जाय आशिल्ल्यो. आज 11 आसात, 12तले 11 आसात. 11 मंत्र्यांनी जापो दिवंक जाय आशिल्ल्यो आनी तितल्यो नेटान दिवंक जाय आशिल्ल्यो, पूण तशें घडलें ना. जापो चड कानार आयल्यो वो दिसाळ्यांनी वाचूंक मेळ्ळ्यो त्यो मुख्यमंत्र्यांच्यो. म्हणजे अशें म्हणूं येता की सरकार पक्षाचे वतीन जो आवाज वयर सरलो तो फकत मुख्यमंत्र्याचो. हाजे वयल्यान एक कन्क्लुजन काडूंक जाता तें अशें की मंत्रीमंडळ दुबळें आसा. मंत्रीमंडळाक आत्मविश्वासान उठून कितेंय सांगपाचें नैतीक धाडस ना आनी मागीर सरकाराचो मुखेली ह्या नात्यान मुख्यमंत्र्याक कितेंय तरी सांगचें पडटा. ते सांगतात वो तांणी सांगलां तें सगळ्या लोकांक पडटा अशें नासता, पूण तांणी सांगलां म्हणजे आवाज आयलो जाल्यार तो फक्त तांचे कडल्यान आयलो आनी आवाज ना. म्हणटकच जी चर्चा जाली आनी ज्या चर्चेंत विरोधी पंगडाच्या वांगड्यांनी प्रस्न
काडले. तांकांय जापो सरकार पक्षांतल्या लोकांनी दिवं येताल्यो, पूण त्यो दिवंक नात, वो दिवपाचें धाडस तांकां ना, वो त्या विशयांचो अभ्यास तांकां ना. परत हांगाय तांचें हें दुबळेपण. म्हणटकच हें जें विधानसभेंतलें दुबळेपण आसा आनी भोव करून मंत्रीमंडळांतलें जें दुबळेपण आसा, ताजो परिणाम राजकारभाराचेर आनी प्रशासनाचेर जाता. आनी देखून राजकारभार जसो दिसान दीस बाबत जायत वता, तशेंच प्रशासनूय बी दिसान दीस बाबत जायत वता. आतां ह्या उज्यांत तेल घालें तें कंट्रोलर एंड ऑडिटर जनरलाच्या रिपोर्टांनी. म्हणजे सरकार सारकें चलना म्हणटा तो एक उजो पडटालोच. तातूंत ह्या कंट्रोलर आनी ऑडिटर जनरल, आमी कॅग म्हणया ताका ल्हान उतर करपाक, कॅगाच्या रिपोर्टांनी तेल घालें आनी तें घालें तें अशें. मुख्यमंत्र्यांनीच कॅगाचे 3 रिपोर्ट हे अधिवेशनांत टेबलार दवरले. आतां हांगा एक समजून घेवंक जाय की कॅगाच्या रिपोर्टाचेर विधानसभेंत चर्चा जायना. तांचो आदार घेवं येता, तांचो पालव घेवं येता दुसरो खंयचोय मुद्दो मांडटना. म्हाका दिसता की तांचेर जर चर्चा जाल्ली जाल्यार खूब बरें जातलें आशिल्लें. आनीकूय खुबश्यो गजाली उक्त्यो जातल्यो आशिल्ल्यो आनी आनीकूय सरकार आनी प्रशासन कशी रितीन अकार्यक्षम जाल्यात तें कळटलें आशिल्लें. कॅगाचो पयलो रिपोर्ट जो आसा तो भौशीक बांदकाम खात्या विशीं. हें खातें आसा मुख्यमंत्र्या कडेन. आनी कॅगाचो रिपोर्ट कितें सांगता, तो म्हणटा जी बांदकामां भौशीक बांदकाम खात्यान हातांत घेतिल्लीं ती अर्दुकुटी उरल्यात. आनी कितलीं? 408. खंय अर्दशें काम जालां, खंय कितलें काम जालां तें कोण सांगूंक तयार ना. कोण म्हणटा 2-3 म्हयन्यांनी तें पूर्ण जातलें. अशे तरेच्यो तरेक तरा ह्या 408 बांदकामां मदीं आसा. आतां हाजो परिणाम म्हणून 973 कोटी घुस्पून उरल्यात. 973 crores. ल्हान आंकडो न्ही. 973 कोटी घुस्पून उरल्यात म्हणजे ते खर्च करूंकय मेळना, कित्याक काम पूर्ण जावंक ना. आनी पयशे पडून आसात. बरें, हे पयशे सरकारान जोडिल्ले न्हय. सरकार रीण काडटा आनी असलीं कामां करता. म्हणटकच हे रिणाचे पयशे. हे अशे जर घुस्पून उरले जाल्यार रीण वाडत वतलें, कळंतर वाडत वतलें. आनी कळंतर वाडप म्हणजे बट्ट जें रीण आसा तें वाडत वतलें. आनी तें बट्ट रीण फारीक करपाची परिस्थिती सरकाराचेर येतली. हें केन्ना घडटलें? बरें, हीं जीं बांदकामां अर्दकुटी उरल्यांत ती केन्ना पूर्ण जातलीं हें कोणाच्यान सांगूंक जाता? जायना. आनी ते खातीर एक दुबाव येता. दुबाव येता तो अमक्या मनशाचेर बोट दाखोवंक मेळना आमकां की हें अशें पळय घडटा की बांदकाम करूंक दिलां, थोडे पयशे फारीक केल्यात आनी तो रखडायता आनी कोण कांय ताका विचारना आनी तें पूर्ण करपाची कोणाक ताकतीक तिश्ठत लागूंक ना. हाचे फाटल्यान भ्रश्टाचाराचो वास येता काय कितें? दुबाव येता. हो दुबाव ना करपाक
हाजी स्पश्ट जाप जाय आशिल्ली. कित्याक अर्दुकुटी उरली, कोण जबाबदार, हें सरकार स्पश्ट करूंक शकना. आनी म्हणून हो दुबाव जर लोकांच्या मनाक पडलो जाल्यार लोकांक दोश दिवं नजो. पूण हातूंतल्यान भौशीक बांदकाम खात्याची अकार्यक्षमता, ताजें इनकॉम्पिटन्स स्पश्ट जाता. तें धांपून उरना. ह्या आंकड्या वेल्यान हाजें जरी स्पश्टीकरण कोणें दिलें ना, केग कांय विधानसभेंत येवन स्पश्टीकरण दिना, पूण ह्या आंकड्या वेल्यानच कळटा की भौशीक बांदकाम खातें आपलें काम सारकें करना. हांगा म्हाका उगडास जाता कला अकादमीचो. कला अकादमीचे वास्तूचे संबंदान जें कितें घडलें ताका लागून सगळ्यांनी तेन्नाचे मंत्री गोविंद गावडे हांकां यथेश्ट मार दिलो उतराचो. आनी जबाबदारी तांची आशिल्ली बी, कित्याक कला आनी संस्कृती खात्याचे ते मंत्री आशिल्ले आनी त्या भायर कला अकादमीचे अध्यक्षूय आशिल्ले. म्हणटकच तांची जबाबदारी ना जायना, पूण ते एक सांगताले ती गजाल इल्लीशी चड गंभीरपणान घेवंक जाय आशिल्ली की हें काम कोण करता वो कोणाक दिलां. तें भौशीक बांदकाम खात्याक दिलां. आनी भौशीक बांदकाम खातें तेन्नाय बी मुख्यमंत्र्या कडेन आशिल्लें. म्हणटकच ताजी ही जबाबदारी जायना. गोविंद गावडे हांची जबाबदारी ते टाळूंक शकनात, पूण तांचे बरोबरच मुख्यमंत्र्यांची जबाबदारी जाता. पूण हें हायलायट जालें ना. सांगपाचो हेतू म्हाका असो की आज मंत्र्यांचो प्रश्न ना, आज प्रश्न आसा तो भौशीक बांदकाम खातें कशें काम करता ताजो. म्हणटकच हांगा जर तें अशें करता, बांदकामां अर्दुकुटी उडयता आनी बेपरवो करता, जर कला अकादमीच्या वास्तूच्या संबंदानूय तशें घडलां आसूं येता. म्हणटकच सगळो विचार करीत जाल्यार हाजी एकावंटेबिलिटी ही भौशीक बांदकाम खात्याचेर येता आनी तें खातें कांय उलयना. हें एक दाखोवन दिता आमचो राजकारभार कसो बाबत चल्ला तो. मागीर केगाचो आनीक एक रिपोर्ट आसा आनी तो रिपोर्ट आसा पर्यटन खात्या संबंदान. पूण हांगा पर्यटन खात्यान फक्त काम सोंपयलां, तरी आसतना फुडें कितें घडटा ताजेर ताजी नदर आसूंक जाय आशिल्लीच. जबाबदारी सामकी ना जायना. तांणी गोवा इंडस्ट्रियल डेव्हलपमेंट कॉर्पोरेशनाचेर कितलींशीं कामां सोंपयलीं करपाक. आनी हें केलें तें स्वदेश दर्शन येवजणे खाला. ही येवजण केंद्र सरकाराची आनी दुडू थंयच्यान आयला. स्वदेश दर्शन येवजण आनी हे येवजणे खाला पर्यटन खात्यान कांय कामां गोवा इंडस्ट्रियल डेव्हलपमेंट कॉर्पोरेशनाचेर सोंपयलीं. आतां केग म्हणटा, हांव न्हय, केग म्हणटा आपल्या रिपोर्टांत की कितलेशाच कामांनी नेम मोडल्यात आनी गैरवेव्हार जाला आनी नदरेक भरपूर सारको एक गैरकारभार ते दितात रिपोर्टांत. हरशीं एकूच कारभार न्ही हो, कितलींशीं कामां सोंपयलीं, तातूंत नेम मोडल्यात आनी गैरवेव्हार जाला हो तांचो जनरल कमेंट. आनी एक स्पेसिफीक कमेंट आसा तो नदरेंत भरपूर सारको आनी तो गैरकारभार जाला तो टॉयलेट ब्लॉकां संबंदान. आतां हेच येवजणे खाला एक काम आशिल्लें तें 10 टॉयलेट ब्लॉक्स बांदपाचे आनी ते खातीर जी आंखणी केल्ली दुडवांची
खर्चाची ती आंकणी आशिल्ली 14,60,00,000 14,60,00,000 रुपया 10 टॉयलेट ब्लॉकां खातीर. आतां आज मेरेन GIDCन कितें केलां? फकत 5 ब्लॉक बांदल्यात. 10 बांदपाचे त्या जाग्यार 5 ब्लॉक बांदल्यात. अर्द खर्च कितलो केला? 14,20,00,000. दुडू कितले खर्चाचे दुडू कितले ठरयिल्ले? 14,60,00,000. आतांच्या ह्या 5च म्हणजे अर्द टॉयलेट ब्लॉकांक खर्च जाला 14,20,00,000. म्हणजे फक्त 40,00,000 उरल्यात. आनी काम कितलें जालां? अर्दें. म्हणटकच एका कामा खातीर इतलो दुडू ठरयतात. त्या कामाचें अर्द काम जाता आनी त्या अर्द कामा खातीरच लागीं लागीं सगळो दुडू खर्च जाता. फकत 40,00,000 उरतात 14,60,00,000तले. हो वेव्हार सारको? हो वेव्हार निवळ? बरें, ह्या वेव्हारा खातीर आतां जबाबदार कोण? ह्या वेव्हारा खातीर जबाबदार GIDC आसाच. पर्यटन खातें ना. तुमी काम ताका दिलें म्हणटकच मागीर दोळे धांपून सुसेगाद बसपाचें? तुमी पळोवपाचें न्ही बाबा कितें चलता तें? आनी तें सारकें चलना, थंय गैरवेव्हार जाता, थंय गैरकारबार जाता जाल्यार तो जाग्यार घालपाचो न्हय. पूण तुमकां तें करपाची इच्छा ना आनी म्हणून तुमी तें करूंक ना. आनी हेच खातीर GIDC फकत 5 टॉयलेट ब्लॉकांचेर 14,20,00,000 रुपया खर्च करूंक पावली. हांगाय कोणाकय भ्रश्टाचाराचो वास आयल्यार ताका दोश दितले. 10 कामां करपाचीं तातूंतली फक्त 5च केली. दुडू मात लागीं लागीं सगळोच खर्चिलो. हातूंत कांय फिशी दिसना. हातूंत कांय गैर अशें दिसना. दिसता दोळे उक्ते दवरून पळयल्यार दिसता. जाणी केलां तांकां दिसचें ना. पूण जो लोक आसा जांच्या नांवांनी हें सगळें चलता त्या लोकांक हें दिसता. हो कॉन्क्रीट गैरकारबार जो आंकड्यांनी स्पश्ट सांगूं येता आनी हाजे फाटल्यान केदें रॅकेट आसत हें कोणाच्यान सांगूंक जायना. मागीर कॅगाचो आनीक एक रिपोर्ट आसा आनी तो रिपोर्ट परत GIDC संबंदानूच आसा. हांगा दुसरें खातें ना, मंत्रालय ना. GIDCन एका प्रायवेट कंपनी कडल्यान आपल्या ऑफिसा खातीर जागो घेतलो आनी तो जागो अशे तरेन घेतलो आनी त्या जाग्याच्या संबंदान अशे तरेचे कारबार सगळो जालो. ताका लागून सरकाराक 1,20,00,000 रुपयांचें लुकसाण जालें. म्हणजे 1,20,00,000 रुपयांचें लुकसाण फकत जागो कोणा कडल्यान ऑफिसा खातीर घेवपाचो इतल्याचेरूच. हें लुकसाण सहज जालें. हें लुकसाण सारक्या सरळ कारबाराक लागून जालें जाल्यार कॅग आपल्या रिपोर्टांत तें घालचेंच नाशिल्लें. ताका जर कारण आशिल्लें आनी तें कारण पटप सारकें आशिल्लें बुद्दीक जाल्यार कॅग आपल्या रिपोर्टांत हो मुद्दो घालचेंच नाशिल्लें. पूण तो घाला आनी तो घाला हेंच दाखोवपाक की हें सारकें जावंक ना. हांगा गैरवेव्हार आसा, हांगा गैरकारबार आसा. आनी एक गैरकारबार ह्या रिपोर्टांनी आसा तो सरकार एक सावंड एंड लायट शो करूंक सोदी
भोव करून आग्वाद केल्ल्याचेर तें रिपोर्टांत म्हाका स्पश्ट मेळूंक ना. आनी त्या खातीर इक्विपमेंट घेतिल्लो कितल्याश्या कोटींचो. आनी थंय बांदकाम पूर्ण जावंक ना, तें जाय म्हणसर हें करूंक मेळना म्हणून तो इक्विपमेंट तसोच पडून उरलो म्हयने न्ही, वर्सां. आनी मागीर GIDCन तो इक्विपमेंट एका प्रायवेट पार्टीक दिलो. दितना एग्रीमेंट केलो ना. कॅग सांगता हो एक गैरवेव्हार. तो दितना एग्रीमेंट सारको केलो ना. आनी ताणें ताजे फुडें कितें केलें कोण जाणा. परत जेन्ना तो बसोवपाचो वेळ आयलो तेन्ना GIDCन आनीक 3,90,00,000 रुपये खर्चून तोच इक्विपमेंट नव्यान दुसरो घेतलो. पयलो घेतलो न्ही, पयलो तो कितें जालो कोण जाणा. पूण इक्विपमेंट तसलोच आनी तो नव्यान घेतलो कित्याक तो घडये उपयोगाचो उरूंक नाशिल्लो आदलो. वो विकिल्लो, सारको विकूं नाका, कसोय विकूं. आनी ते खातीर 3,90,00,000 रुपया चड खर्च केले. आतां 3,90,00,000 रुपया हो नश्ट खर्च. हें लुकसाण सरकाराक. हें लुकसाण कित्याक जावंक पावलें? गैरकारबाराक लागूनच न्हय. आनी हेच खातीर हांव म्हणटा की गोंय सरकाराचो राजकारभार हो बाबत आसा, हो अकार्यक्षम आसा. आनी कोण जाणा हाचे फाटल्यान घडये भ्रश्टाचारय आसा. पूण हें उक्तें जातलें जाल्यार हाचेर खरें म्हणत जाल्यार उक्ती चर्चा जावंक जाय विधानसभेंत. कारण हें सगळें गोंयचें संबंदान आसा. हांगा केंद्राचें किंवा दुसरें खंयचें कांय ना. म्हणटकच हें जर गोंयच्या संबंदान आसा, गोंयच्या दुडवा संबंदान आसा, गोंयच्या बांदकामा संबंदान आसा जाल्यार ताजेर चर्चा जावंक जाय. ताजेर सरकारान कितें उपाय घेतला तो लोकांक कळोवंक जाय आनी एकावंटेबिलिटी ठरोवंक जाय. हें सगळें अशें घडपाक जबाबदार कोण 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 एकलोच आसत म्हणून सांगूं नजो. एक कडेन GIDC आसा, पर्यटन खातें आसा. एक कडेन भौशीक बांदकाम खातें आसा, कला अकादमी किंवा कला आनी संस्कृती खातें आसा. म्हणटकच जबाबदार एकलो आसूं येता, दोग जाण आसूं येता, तीग जाण आसूं येता. कोण तातूंतलो जबाबदार धरपाचो आनी हो जो सरकाराक नश्ट खर्च जाला तो कोणा कडल्यान कोबरार करपाचो, तो कोणा कडल्यान घेवपाचो हाचो विचार आतां करचो पडटलो. आज ह्या विशयाचेर हांव हांगाच थांबतां. तुमकां हातूंत कितेंय विचार करपा सारकें आसा अशें दिसलें जाल्यार लायक करचें, शेअर करचें, सबस्क्रायब करचें. सगळ्यांक बरें मागता.